तूं पळय सांगता तें सारकें. तेन्ना एक कोण कन्सल्टंट म्हणून घेतलेलो, रामाणे म्हणून. तो होल एंड सोल आसलो. कोण नकळो कितें जातालें तें. ताका आतां म्हाका सीएमान काडलो आनी आतां संजिताच्या हातीन दिवन म्हाका तें कितें बरें चलता. पण फाटल्या दिसांनी आमी It was reinstated because there was something in for what was it? It was for that G20. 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 पण आता देखून ते देव असले पाहिजे. Because there is no proper planning. हिंगा कितें जाता, तुमी पयलें पळोवंक जाय who are the, like आतां काँग्रेसान ऑफीस बेरर्स आनी एक्झिक्युटीव कशें आहा, तशें who are the directors of the smart city. They should not shrug their this thing. सो कितले म्हयने लागतले सर आनी पळय. कंप्लीट जावपाक? स्मार्ट सिटी आतां मिटींग आपयलें न्हू, ते एक एजेंडा धाडटा. हे वन टू थ्री फोर काय तो एजेंडा जालें मागीर तूं मागीर वाचता घरा कडेन. You must be well prepared Baba that I don't want this. So when you come at the meeting, you have to object, you have to send a dissenting note. हां ओके ओके कमलें न्हू? पूण हे तेंच्या जावपाक डायरेक्टरान कितें केलां हांवें दाखय म्हाका. अशें काय I ना. Don't name anybody. बरोबर. The board of directors are also equally responsible for it, no? सो अशें कांय जायना म्हणटा तूं. कशें जाता तूं नको, तूं जाणा म्हणून सगळें. ना, अशें आमी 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 भितर काय आसना. खुबदां अशें घरा कडेन पळोवंक वयतना खुबशे लोकांनी कंप्लेन केली की आमच्यो ह्यो ह्यो कामां कशें सारकें करूंकच ना म्हणून. हे कांय कन्सर्नूच घेवंक ना कोणाचें. कित्याक जालें, समज contract, what I am seeing now, contract पळय एकाक दिता न्हू, तो सबलेट करता आनी तो दुसरो आनी सबलेट करता कॉन्ट्रॅक्ट. हो. सबलेट इंटू सबलेट जाता. हय. मागीर हितून काम सारकें खंयचें जातलें तर? कशें जातलें? जायना. सर, ते म्हणटा की 2-3 म्हयने म्हणटा, बट अशें दिसना, कारण 18 जून रोड आसा, डीबी रोड आसा, मेन रोड आसा, हे सगळे मेजर रोड करपाचे आसा. तुमी करूंक जाय because March is a dead end, no? This year deadline. पूण जातले सर इतले fast? Only God can tell you. Suren बाब इतलो सिनियर. शाणे लोक सदां ओगी रावता. शाणो म्हणून उगी रावता. हय. मागीर आनी केन्ना हांव ओगी रावता म्हणून खूब मिस्टेकी जाल्या. ते पणजे कितें जालां तें. पूण आतां कितलो तेंप दोन शाणो म्हणून उगी रावतलो? राव मरे मातसो. I will come out the right time and tell you exactly what is what. भितर आनी थोड्या तेंपान इलेक्शनाक वयतलो तुमी मागीर. राव रे मातसो. I will tell you exactly. I will call you for a press conference over dinner. Okay okay त्या मिसळ शाणेपणान उगी रावता. हय. ओके. कळ्ळें न्हू? ओके, ठीक आहे sir. Nothing is eight over. Okay over. Okay. अभी पिक्चर अख्खी अभी बाकी आहे. तू म्हणटा. अभी सिर्फ ट्रेलर है, पिक्चर कहाँ है? सर, आयज एक्झिक्युटिव्ह मिटींग जाली, तुमी प्रेझेंट असले, तेचेर कितें म्हणपाक वता ना. तुमी? ते अजून चालू आसा. आमचे घरा कडेन सायबीण माई येवपाची आहा. म्हणून हांव मातसो ना, पण तुवें तुजे प्रश्न कितें विचार मांडले आसतले न्हू? ना, हांवें म्हाजे कांय विचार मारूंक ना. तुजे कांय विचार काय ना? ना, तिका खूब म्हाजे आनी खूब सिनियर लोक उलयता तिका. तूं तूं सिनियर न्हू, तुजे विचार काय ना? म्हाजे विचार हांव टायमार दिता. सर, तुमी खंय रागार दिसले 2 वर्सांनी मिटींग आपयल्या म्हणून. It is correct. सगळे रागार आसता 2 वर्सां मिटींग आपयल्या. 2 वर्सां मिटींग. हय.